दाजी सराक हांव किरेंच बरें कॉंग्रॅच्युलेशन म्हणटा. तेणें आमकां जायतो आदार दिला, आयजूच न्हू सदांच दिता आमकां आदार. आनी हांव ह्या सगळे सायबीण भाटाच्या वॉर्डान बांदार आनी आख्या ह्या खाऱ्यावाडा सगळे भाव भयणाच्या नांवान ताका देव बरें करूं म्हणटा. कितें भाशेन आमचो चॅरपर्सनूय आहा, आमकां कितें ना म्हणना दाजी केन्ना, फाल्यां नाल्यार आयज पूण कोत्ताच. आनी हे सेवरेज ह्या वाड्यार सेवरेज ना, पूण तेणें डेम्पोकोड उलयला आनी तेणें फुडाकार घेयला. हें जातलेंच काम, कित्याक ह्या वाड्यार एकूच वाड्यार सेवरेज कनेक्शन ना आनी तें बेगीन जावचें म्हूण हांव देवा कडेन मागतां. थँक्यू तुमकां सगळ्यांक. आमचो गिरीश भाव लेबिना आनी आमची भेवला तांकां देव बरें करूं म्हणटा. आयज ह्या समारोहाक आमचे पेबल्स घालपाक ती हाजीर जाले आनी आमचे सगळे आमचे भाव भयणांक हांव देव बरें करूं म्हणटा. सगळे हाजीर जाले म्हणून हांव खऱ्यांनीच दाजे बाबाक कालजान देव बरें करूं म्हणटा. जायतीं वर्सां आमी वयताले पेबल्स पेबल्स आमचे फेस्त लागीं पावली म्हणल्यार आमी तेजे फुडें वयताले, पूण तेणें ही फाटी इनिशिएटीव घेवन आयज खऱ्यांनीच तेणें करून दिता म्हणून आमकां प्रॉमीस केलें. आनी सगलो आयज ते गल्ली गल्ली आहाय थोडी तेंगाय घालून दिवचे. आमी तेन्ना सगलो एस्टिमेट दाखयलो इंजिनियरान, ते सगल्याक कोणाकूच दुखोवचें न्हू, ते सगल्या एरियाक घालून दिवपाचे. ते पोंते आमचे हिंगा भितर थोडी थोडी गल्ली आहाय थिंगाय घालून दिवपा. दाजे बाबाक हांव रिक्वेस्ट करता सगळे खंयी पेंडींग दवरनाका, सगळे ते गल्लींनी मातशें घालून, कितें तें उदक येयलें मागीर थिंग ब्लॉक जाता. तें सारकें सिस्टमॅटीक करून आमकां दिवचें. दोन उतरां आयकून काडून सांगदेव बरें. MLA फंडांसून जे काम सायबीण भाटान चालू जालां इंटरलॉकिंग पेवर्स, खरी बरी गजाल जी गव्हर्मेंटान काडल्या. कित्याक आतां एकदां म्युन्सिपालिटीक जो फंड मेळना डेव्हलपमेंट करपाक, खंय ना खंय एरिया खंयची तरी चुकता. पूण ह्या फावटी हें बरें जालां इवन MLA पासून एक फंड हें केल्लो आसा, प्रोवायड केल्लो. तितून तेंच्यांनी खंय तरी खंय आमी कावन्सिलर खंय पावूंक ना थंय MLA पावता. म्हणून हें कितें जाता दोगांयचें कॉम्बिनेशन दिवन एक वाडो फूल पेवर्स नाल्यार टायल्स नाल्यार कसलें गटर बिटर आसा जाल्यार ते फूल कंप्लीट जाता. कित्याक लोकांक त्रास जावपा येना म्हणून हो एक बरो इनिशिएटीव हांव देव बरें करूं म्हणटा चीफ मिनिस्टराचे सर प्रमोद सावंताचे आनी आमचे UD मिनिस्टर आमदारान जें सांगलां. कित्याक येणाऱ्या ह्या पावसा मागीर भरपूरशीं कामां म्युन्सिपालिटी थ्रू जातले. फूल 25 वॉर्डांनी आमी कामां हाडलेलीं आहा. खरेंच आमदाराक आनी आमच्या मिनिस्टराक मोविन सराकूय हांव देव बरें करूं म्हणटा. कित्याक अरावंड 5 ते 6 कोटीची कामां 25 वॉर्डांनी जातालीं. पयलीं अशी जाय नासलेली, खंय नाल्यार खंय कोणाक तरी आमच्या पॉलिटिकली हें जावन खंय तरी जाय नासलीं कामां. पूण आतां आमी ठरयल्लें आमच्या पॉलिटिकला खातीर कित्याक त्रास जावपा येना, लोकांक त्रास जावपा येना म्हणून आमी प्रत्येक वॉर्डान प्रत्येक 25 वॉर्डांनी सगळ्यांची घरां आमचे गल्ली आसूं नाल्यार गटर आसूं सगळे हे येणाऱ्या एक वर्सा भितर तुमचे सगळे रेडी जातले, इतलें सांगता. CMान पयलीं आमकां याद जातली की एका MLAक 40 लाख रुपया 40 कोटी रुपया मेळटाले आपलो डेव्हलपमेंट करपा खातीर, म्हणजे टोटल वॉर्ड्सान. तातूंत भितर ही करप कामां एकदां शक्य जायनाशिल्लीं, कित्याक आमी सगळे मेजर प्रोजेक्ट्सांचेर भर दिताले, म्हणजे रस्ते जावं बाकीचे सगळे जावं. पुणून आज CMान हो 2.5 lakhs दिला, तो एक आसात. पुणून जे 40 कोटी रुपया पयलीं आसताले ते वाडोवन आतां 100 कोटी केले. सो आज एक आमदार 100 कोटीची कामां घालूंक शकता, म्हणजे कितलो डेव्हलपमेंट जावंक शकता हें आमी विचार पसून करूंक शकना. 40 कोटी इतले वर्साचो खंय आनी 100 कोटी खंय, सो डबला वयर दिला. आनी तो तर आमकां बाकीचे प्रोजेक्ट घालपाक बरें पडटले. पूण असले हे दिल्ल्या कारणान बारीक बारीक खंय खंय गल्ल्यो आसा थंय काम करपाचें आसता, उदक ब्लॉकेज जाता, रस्त्यार येता, हें सगळें काम करपाक आमकां खूब बरें पडटा. त्या खातीर ह्या सरकाराचें म्हाका खूब अभिनंदन करन दिसता. ऑनरेबल मुख्यमंत्र्याचें ऑनरेबल अभिनंदन करन दिसता की प्रत्येक टायम विकासाचोच विचार करून म्हणजे म्हाका दिसता हो सरकार काम करता. सायबीण भाट ह्या भागान आमी इंटरलॉकिंग पेवर्स घालपाचें काम चालू आसा आनी हो अरावंड 17 लाखाचें काम आसा. आनी 17 लाख हे गव्हर्मेंटा थ्रू MLA फंडांसून आसा. पयले फावटी ऑनरेबल CMान आमच्या सगळे MLA बारीक बारीक गल्ली खंय आसा थंय वचून काम करपाची एक संद दिली. आनी खंय खंय कामां जावंक शकना नाल्यार खंय अडखळी आसता थंय पसून आमकां MLAक एक फंड दिलो 2.5 कोटीचो. आनी त्या MLA फंडांसूनच आज हें काम हांगा चालू आसा. आनी आज तुमी पळोवपाक गेले जाल्यार हांगाच न्ही जाल्यार प्रत्येक कडेन सगळ्या 25 वॉर्डां भितर आज भरपूर कामां चालू आसा. आनी ही कामां येवपा आसा पयर. आनी 14 फायनान्स आनी 15 फायनान्सची कामां आमी एप्रूव करून हाडिल्लीं आसा. अरावंड म्हाका दिसता 6 ते 7 कोटीची कामां सगळ्या वॉर्डांनी परत एकदां जातली. आनी हें दाखोवन दिता की आज भारतीय जनता पार्टीचो सरकार आज सर्वांगीण विकास जसो म्हणटा, म्हणजे ऑपोजिशन रुलींग न दवरता सगळ्या गांवचो विकास, सगळो वाड्याचो विकास
हें करपाक फुडें सरिल्लीं आसा. अशें खुबशीं कामां आतां ह्या दिसांनी चालू जातलीं. बाय मे एंड आमी मेजॉरिटी कामां कंप्लीट करपाक सोदतात आनी बाकीची कामां जी आसा उरतात ती आफ्टर रेन्स पावसा मागीर आमी सगळी हातान घेतली. पूण इन ऑल वॉर्ड्स आज सगळ्या वॉर्डांनी आज कामां चालू आसा आनी हांव त्या खातीर आमचो ऑनरेबल CM प्रमोद सावंत सराक हांव देव बरें करूं म्हणटा. तशेंच आमचो UD मिनिस्टर विश्वजीत राणे जाच्या डिपार्टमेंटा अंडर हें येता की प्रत्येकदां खंयचीय कामां आसली जाल्यार स्टॉप न करता आमकां वास्कोकारांक जावं सगळ्या गोंयकारांक एक बरो विकास जावचो आनी सगळ्यांचो विकास जावचो. तुमी हांगा पळयत जाल्यार ही बारीक बारीक गल्ल्यो म्हणजे हांगा पसून म्हणजे लास्ट मनशा पर्यंत आमचे बेनिफीट पावपा जाय त्या खातीर सगळ्या कडेन हें कामां चालू आसात आनी अशीच कामां हाजे फुडें चालूच उरतलीं आनी आमी करत रावतले. हांव पयलीं सद्याक आमचे MLA कॉंग्रेच्युलेट करता आनी थँक्यू म्हणटा कित्याक हे बारीक बारीक गल्लींनी जे कामां जावंक नासलेलीं म्हाका दिसता हे लास्ट 20-50 मोर दॅन 15 years 20 वर्सां पयलीं जे शिमेट घातलेले ते आजून आसा आनी तेजे उपरांत पेवर्स घालपाचे खूब ट्राय केले पूण जावंक ना. पूण आतां थँक्स टू MLA आनीक हे गव्हर्मेंटाक की हे पेवर्स येतात आनी बारीक बारीक गल्लींनी सगळें क्लीन जातलें. आतांच एकटी सांगताली म्हाका रेजिडेंट आपल्या एरियाक थंयसर सारके प्रॉब्लम आहा मातशें तितूनय घालूंक दी म्हणून. सो आय रिक्वेस्ट दाजी बाब तेवूय बारीक बारीक आसा ती नॉट ओन्ली द पाथवे वेरेवर इट इज रिक्वायर्ड कित्याक तीच घाण पोतून पाथवेचेर येता आनी उदीक सगळें धटी जाता. सो दॅट इज नो प्लेस वेर इट इज वी कॅन से क्लीन म्हणल्यार सारकें क्लीन उरचें. आनी तेच भशेन आनी एक रिक्वेस्ट करता वेरी हंबल रिक्वेस्ट जी गार्बेज जी भायर पडलेली आसा ती कितेंय तरी करून जशें आमकां चेअरपर्सनान आमकां सांगलां आपूण करून दिता म्हणून दाजी बाबाकूय रिक्वेस्ट करता प्लीज क्लियर दॅट गार्बेज ऑल्सो कित्याक ती रोडार आसा आनी सगळ्यांक प्रॉब्लम. दुसरें म्हणल्यार लोकलांक रिक्वेस्ट करता हंबल रिक्वेस्ट 60 रुपया दियात तुमचे आमचो एरिया क्लीन करुया सगळ्यांनी. जो कोण कुशीचे कोण दिना जाल्यार तुमी सांगात आनी दियात आनी जे कोणाचे भाडेकार आसा ते ओनरांक पडटले. आतां चेअरपर्सनान सांगलां सगळ्यांक फायन घालतले भाडेकारां दिना जाल्यार ओनरांक फायन पडटलो. सो तो तर आमी केले जाल्यार फकत म्युन्सिपाल्टीक रावची न्हू आमचे वॉर्ड क्लीन करपाक आमी स्वता फुडें सरून आमी क्लीन करया आनी ओनरां आपल्या भाडेकारांक मातशें सांगात तेंचे कडेन भाड्यांतल्यान ते पयशे घेयात 60 रुपया आनी आमचे वॉर्ड क्लीन करून घेवया. थँक्यू.